आता पळोवया गोंयांतल्यो बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय म्हत्वाच्यो खबरो. चवथीच्या दिसांनी मळा वाठारांत हुंवार येवन लोकांचें बरेच लुकसाण जाल्लें. लुकसाण जाल्ल्या लोकांक बुधवारा मुख्यमंत्री पर्रीकारान अर्थीक मजत दिली. फुडल्या 2 वर्सांत पणजे शाराच्या उदरगतीचेर सुमार 800 कोटी मोडटलो अशें पर्रीकारान सांगलें. आता जे काही गजाली मळ्यात घेवपाचे ठरले तातूंत म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा मळ्याकारांक बुडण्याचो धोको आनी इल्लो कमी जातलो. शहर सुविधा वाडोवपाक आमी एकूण 508 कोटी ऑलरेडी सँक्शन केल्ल्या. तातल्यो जवळ जवळ 100 कोटी 250 कोटीच्यो ऑर्डरी इश्यू जाल्या. बाकीच्यो आतां टेंडरींग जातलें आनी म्हाका दिसता सगळे बाकीचो ब्रीज बी धरले जाल्यार 800 कोटीचेर फुडल्या 2 वर्सां भितर पणजेन स्पेंडींग जातलें इम्प्रुवमेंट ऑफ फॅसिलिटीज करपाक. फोंडे वेपारी संघटनेची मंगळारा एक बसका जाली. नव्या कायद्या प्रमाण फोंडे पालिका सोपो घेवंक शकना अशें सीटू फुडारी थालमन परेरान ह्या बसकेन सांगलें. राष्ट्रीय एक्ट पार्लमेंटान 4 मार्च 2014 जो पास केल्लो आसा तो लागू करचो आनी त्या एक्टा प्रमाणे सोपो हो ना, तितून सोपो ना, सोपो पुर्तुगेज काडचो तो काडून उडोवचो ही आमी मागणी केल्ली आहा. पूण तुर्ताक आमी 5 रुपया दिवपाक कबूल आसा अशें फोंडा वेपारी संघटनेन सीएमाकूय कळयलां, म्युनिसिपालिटीक कळयलां, पूण तांकां तें मान्य ना. एक्चुअली एक इंटरनल नोट आसा फोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाचो जो चीफ ऑफिसरान बरयला टू द कावन्सिल टू द डीएमए की आफ्टर द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द एक्ट म्हणजे एक्ट लागू जाल्या उपरांत आमकां हो सोपो स्टेप बाय स्टेप एबॉलिश करचो पडटलो म्हणून. गोंयांत जाता तितले बेगीन अल्पसंख्यांक आयोग नेमचो अशी मागणी करपी निवेदन राष्ट्रवादी काँग्रेसीन बुधवारा राज्यपाल मृदुला सिन्हाक भेटयलें. गोंय सरकारान आयोग नेमलो ना जाल्यार राष्ट्रीय अल्पसंख्यांक आयोगा कडेन पक्ष कागाळ करतलो. Today we decided to hand over a memorandum to the governor demanding to use her good offices as the custodian is a constitutional requirement. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जावपी एक्सपोजिशना निमतान गोंयान युनिटी वर्ल्ड कप फुटबॉल सर्त जावपाची आसा. ह्या सर्तीन वांटो घेवंक भारतीय पंगडाचें सिलेक्शन गोंयान जावपी राष्ट्रीय फुटबॉल सर्तींतल्यान जातलें. सर्त बिरेस्तारा सावन धुळेर म्हापशा जातली. गोंया सयत 11 राज्यां सर्तीन खेळटलीं. The tournament begins on 30th morning at the Dhuler Stadium, the Goa Football Association Stadium at Dhuler, and we will have this as a league come knockout basis, and then the finals are scheduled for the 1st of November. This tournament is being organized as selection trials to get the Indian team ready for the Unity World Cup, the part of the exposition that's going to take place, and we are expecting some foreign teams. I don't want to talk much about it because we are still talking to many of the teams. So we have Carlton Chapman, former India captain, who will be the selector for this thing, along with Savio Madeira and Marcus Pacheco. As far as GFA is concerned, since it is a football tournament, an all India football tournament, like you have Afro-Asian games, you have Asian games, you have such kind of games do take place, and we have given our stadium to them, and we welcome them as teams from different states, and hope that whatever they have proposed during the exposition, which will be of much greater interest for everybody, the Unity Expo, Unity World Cup 2014, and I am told that this is a prelude to that tournament, and also a selection will take place of the Indian team through this tournament. इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.